Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. मोगाच्या बाबा भयणीनो, या वेळार आमचे दोळे बंद करूया. तुझे हात उक्ते दवर आणि तुझे काळीज उक्ते कर. कित्याक ह्या वेळार देव तुका आपल्या बेसांवांनी भरूंक सोदता. जितलो आमचो भावार्थ देवाचेर घोट, तितली आमचेर बेसांवां देवोंत रावतली. आनी होच तो वेळ, हीच ती घडी, तुजो देव तुका आनी तुजे फॅमिलीक ह्या वेळार बेसांवांनी भरूंक सोदता. तुझे काळीज उक्तें दवर. तुझे जिवीत ह्या वेळार देवाच्या हातान घाल. सगळे तुझे सुख दुख पिडा कोश सगळे तरेच्यो अडचण्यो ह्या वेळार देवाच्या हातान घाल. कित्याक म्हजें जिवीत आनी तुझें जिवीत मोगाच्या बाबा मोगाच्या भयणी देवाच्या हातांत आसा. तुज्या हातांत जीव प्राण म्हजो, तूच म्हजो आसुरो. वय मोगाच्या बाबा मोगाची भयणी, आमचें जिवीत देवाच्या हातांत आसा. आनी ह्याच खातीर हांव जल्मल्लो त्या दिसाक थावन, ज्या दिसाक हांव म्हज्या आवयच्या कुसव्यांत हांवें गर्भ संभोवलो, त्या दिसाक थावन आयज पासून म्हाका देवान राखला, सांबाळला. कितलें म्हजेर वायट आयलें, कसली तरेची पिडा टेन्शनां उपसूयेक पासून जाली, हॉस्पिटलांत पासून पडले, कितले भाशेचें वायट येत रावलें आमच्या जिवितांत, तरी पूण आयज पासून हांव जिवो आसा. कित्याक म्हजो देव म्हज्या सांगाताक आसा. तोच म्हणटा, हांव तुका सोडचो ना आनीक सांडचो ना. आवय विसरत दुदा बाळकाक, पूण हांव तुका सोडचो ना. तूं वेताय थंयसर, तुज्या बाराबर हांव चलतलों. हांवें तुका म्हज्या हाताच्या तळटार कातयलोलो आसा. वय मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमचो देव मोग करता आनी देवान आमकां केन्नाच सोडूंक नात. ह्याच खातीर ह्या देवाक मोगाच्या बाबा भयणीनो, जें सगलें बरेंपण आमी ह्या देवा कडसून अनुभवलां, let us thank him, let us praise him for all the graces, all the blessings I have received from him. Harga tuka Jesu, moima tuka Jesu, wondan tuka Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, thank you, Jesus, praise you, Jesus, thank you, Jesus, praise you, Jesus. होय मोगाच्या बाबा मोगाच्या भयणी, आमचो देव आमच्या सांगाताक आसा. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी हेच पळयता. शीस दर्यांतल्यान वेता आसतना जेजू दर्याचेर चलून येता. शीस भियेतात, भूत म्हूण समजून. आनी तेन्ना जेजू म्हणटा, पातयेवन राव, हांव तो, भियेनाका. पातयेवन राव, हांव तो, भियेनाका. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयज आमकां जायते भाशेची भिरांत आसा. देव आमकां इतलेंच म्हणटा, पातयेवन राव, भियेनाका. होय मोगाच्या बाबा भयणीनो, ह्या वेळार आमी देवाचेर पातयेवंक जाय. आनी देवाचेर पातयेवप म्हणजे हांव म्हजें जिवीत देवाच्या हातांत सोडून घालतां.
सगळे म्हजे हुस्के, सगळे म्हजे तरेचे कितेंय म्हज्या जिवितांत आसा तितलें हांव देवाच्या हातांत घालतां. आय जस्ट सरेंडर. आनी पेद्रू जेजूक म्हणटा, सायबा तूं जाल्यार म्हाका ह्या उदकाचेर चलोवन येवंक फॉर्माय. आनी जेजू म्हणटा ये. आनी पेद्रू चलोंक लागता. चलता चलता भियेता आनीक बुडूंक लागता. असल्या वेळार पेद्रू म्हणटा, सायबा म्हाका वाटाय. आनी जेजू ताच्या हाताक धरता आनी ताका निवारता, वाटायता. मोगाच्या बाबा भयणींनो, जे भाशेन पेद्रून बोवाळ मारली, सायबा म्हाका वाटाय, आनी जेजून वाटायलो ताका, जेजून साल्वार केलो ताका, तेच भाशेन मोगाच्या बाबा भयणींनो, आयज जोण एकल्यान आमी जेजूक उलो मारूंक जाय, सायबा आमकां वाटाय ह्या कोरोना व्हायरसांतली. आयज ह्या कोरोना व्हायरसाक लागून आमचेर सगळ्याचेर भिरांत आयलोली आसा. सायबा आमकां वाटाय. सायबा ह्या कोरोना व्हायरसाक वॅक्सीन बेगीनूच दी आनी आमकां ह्या व्हायरसांतली वाटाय जेजू. भोव करून हो भाव हो भयणीक जेजू ह्या वेळार हे मागणें करता म्हजे बराबर, ताका कसल्याय व्हायरसांतली, भोव करून ह्या कोरोना व्हायरसांतली ताका आनी ताचे फामिलीक जेजू ह्या वेळार तुज्या पवित्र रक्तान तांकां वाटाय म्हूण मागता जेजू. तांचेर तुजें पवित्र रगत शिवराय आनी तांकां ह्या व्हायरसांतली सदांच मेकळी दवर जेजू. जेजू मुखारा आमकां खरेंच तूं जाय ह्या वेळार. सगळ्याचेर वायट परिस्थिती कशी आयिल्ली आसा जेजू, पूण आमी तुजेर पातयेता जेजू. पूण चलता चलता सदांच आमच्यांनी त्या भावार्थान चलूंक जायना. पेद्रू भाशेन आमी हालता जेजू. आमी ह्या दर्याचेर चलता ह्या दिसांनी जेजू, पूण पेद्रू भाशेन आमी हालता. आमी म्हणटा आमी देवाचेर पातयेवन चलतली, आमकां भावार्थ आसा. चलता चलता जेजू आमचो भावार्थ हालता आनी आमी बुडटा जेजू जायते पावटी. अशेंच कितें ह्या दिसांनी आमचें सगळें घडलेलें आसा जेजू. आनी ह्याच खातीर जेजू सायबा म्हाका वाटाय. भोव करून जेजू ह्या व्हायरसाक लागून आमचे भाव आमच्यो भयणो जायत्यो जाणां बेकार आसात. तांचें काम गेल्लें आसा जेजू. कश्टतात. काम ना जावन सगल्योच अडचण्यो कश्यो घरांत भितर सरलेल्यो आसा जेजू. तुज्यानूच जाता ह्या वेळार आमकां पावोंक. तुज्यानूच आमकां आमी बुडटा तेन्ना हात दिवन आमकां वयर काडूंक जाता जेजू. आमकां आमच्या भावा भयणांक जांचें काम गेल्लें आसा जेजू, तांचें काम तूं परतून दी म्हूण मागता. आनी भोव करून ह्या भावाचें भयणीचें जे ह्या वेळार म्हजे बराबर मागणें करता ताचें काम गेल्लें आसा जाल्यार जेजू तुज्या पवित्र रक्तान, तुजे पवित्र सोगतीन, तुज्या पवित्र बोळान ह्या वेळार ह्या भावाक भयणीक हें काम तूं दी म्हूण तुजे लागीं मागता जेजू. आनी हांव जाणा जेजू तूं आमकां वाटायतलो. जेजू मोगाळा ह्या व्हायरसाक लागून सगळ्याची परिस्थिती सारकीच पयशां वाटेन बिगडलेली आसा जेजू. घरांत इनकम कांयच येना. कश्टोंक पडटा, कामाक पासून सारके लोक आपयनात. जेजू मोगाळा जे भाशेन तुवें स्वर्गार तावन माना दिली आनीक तुज्या पुतान 5,000 लोकांची भूक मारली जेजू, तेच भाशेन आमच्या घरांत हे फायनान्शियल प्रॉब्लेम्स येवन जायती आमची परिस्थिती बिगडलेली आसा. जेवणा खाणा हाटेन जेजू आमी तुजेर पातयेता. ह्या वेळार जेजू तुका उलो मारता. आमकां राख, आमकां वाटाय सायबा. जेजू मोगाळा ह्या व्हायरसाक लागून आमचे संबंद घरच्या मदें, शेजाऱ्या मदें, आमच्याच भावा भयणां मदें तुटलेले आसात.
जेजू मोगाळा कोणाकीर वचूंकूय भिरांत दिसता. कोणूय आमचे लागीं आयलो जाल्यार हे व्हायरस आसतलें काय त्या मनशाक हे भाशेन दुबाव येता जेजू. आनी ह्या दुबावान आमी जियेता जेजू. कसलें कितें आसा घरांत जाल्यार पासून आमी वचोंक आमकां मेळना जेजू. जेजू मोगाळा हे सगळें पयस कर, हे व्हायरस ह्या संवसारांतले नाच करून. ह्या व्हायरसाक लागून जेजू आमचे भितर एकसूरपण आयलोलें आसा, फ्रस्ट्रेशन आयलोलें आसा. जायतीं जाणां डिप्रेशनान गेल्यां जेजू. जेजू मोगाळा आमची गागलूत कर आनी आमकां वाटाय जेजू. जेजू मोगाळा आनीक जायते भाशेचीं प्रॉब्लेमां ह्या व्हायरसाक लागून भितर सरलेलीं आसा जेजू. ह्या वेळार ह्या भावाचे आनी भयणीचे प्रॉब्लेम्स कितें तांच्या जिवितांत आसा ते ह्या वेळार जेजू तांच्या नांवान हांव तुज्या हातान घालतां. एक यादनीक कसो तुवें म्हाका विचून काडला. तुजे पोरजेची मागणी तुजे सरशी पावूंक. जेजू मोगाळा ह्या वेळार तांच्या नांवान हांवें मागणें करतां जेजू. ह्या भावा भयणाक ह्या करोना व्हायरसांतली राख. ह्या करोना व्हायरसाक लागून तांची परिस्थिती बिगडलेली आसा घरची, व तांच्या कामाची, व फायनान्शियल, व कसले तांकां कितें वायट जाल्लें आसा जेजू. ह्या वेळार तूं राख तांकां, सांबाळ तांकां. आनी ती तरी उदकांत कशी बुडटात जाल्यार जेजू ह्या वेळार तुजो हात तांकां दी जेजू आनी तांकां वाटाय जेजू. यार दुसरे कितें ह्या भावाक भयणीक पिडा आसात जाल्यार जेजू ती सगल्यो तूं पेकोय म्हण मागता. ह्या दिसांनी ह्या संवसारान जें वायट जाता जेजू, जावं लेबनन ह्या गांवांत ब्लास्ट जाला, केरलाच्या गांवांत प्लेन क्रॅश जाला, आनी ह्या दुसऱ्या देशांनी गांवांनी वायट जायत आसा जेजू. हें सगलें तुज्या हातांत आमी घालता आनी आमकां जेजू सगल्या वायटांतली तूं वाटाय जेजू. ह्या वेळार मोगाच्या बाबा, मोगाची भयणी म्हजे बराबर म्हूण सायबा म्हाका वाटाय. सायबा हे पिडेंतलो म्हाका वाटाय, ह्या करोना व्हायरसांतलो म्हाका वाटाय, म्हज्या जिवितांत आसलेल्या सगल्या टेन्शनांतलो म्हाका वाटाय जेजू. म्हूण म्हजे बराबर म्हूण म्हज्या भावा, म्हजे भयणी म्हूण म्हाका वाटाय. तुजें कसलेंय प्रॉब्लेम आसा तें नांव घे ह्या वेळार, त्या प्रॉब्लेमाचें आनीक जेजूक सांग, जेजू म्हाका वाटाय. भावार्थान माग, जेजू म्हाका वाटाय. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस. आनी ह्या वेळार आमी जेजूचें पवित्र नांव आमच्या तोंडार घेवया. जेजू, जेजू, जेजू. आनी हें जेजू नांव घेता आसतना भावार्थान घे आनी तुजी सगळे कोश, सगळे पिडा, सगळे तरेची चिंतना ह्या वेळार पयस जातली. कित्याक जेजूचें नांव पवित्र नांव, जेजूच्या नांवाक शक्ती आसा, जेजूच्या नांवाक बळ आसा. आनी हेंच तुजें जेजूचें नांव, पवित्र नांव तुज्या तोंडार घे. घे व्हडल्यान घे जेजूचें नांव, भावार्थान घे. जेजू, जेजू. हें जेजू नांव म्हणटा आसतनाच कितल्याक जाणां आयज पेकोवणी मेळटली. जेजू, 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 जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया.